Welcome back to Ingwa News. Devotees across Goa observe Nag Panchami with traditional prayers, rituals, and offerings to serpent deities. Homes and shrines were decorated with serpents' idols, flowers, and leaves as families lit lamps and offered incense, keeping alive Goa's age-old tradition of serpent worship. आणि त्याच्यानंतर पायस, पातोळ्यो आणि आवची भाजी हो ताजो मुख्य नैवेद्य. अनंदादि नागेन्द्र सकल विचार विष्णु समर्पयामि अनेन दुर्गनागपूजनेन श्री अनंतादि श्री कृष्णार्पणमस्तु. नागपंचमीचो जो सण आसा तो कसो कितें सेलिब्रेट करता तुमी? ते कशें आसा, श्रावण मास आयलो की खूब तरेचे सण येता. तातूंत आयतार येता. आयतार जालो पयलो ह्या फावटी बेरेस्ताराचेर श्रावण बसला. त्या प्रमाणे 5 बेरेस्तार आयले, 5 शुक्रार आयले. तातूंत पयलो आयलो आयतार. अशे 4 आयतार. आतां कशें आसा, हें गांवांनीच आमच्या मर्यादीत उरना. आतां शहरांनी बी आयतार जाल्यार म्हाका कांय खबर ना, पूण हें आमच्या गांवांनी ट्रेडिशन आनी आमी अजून पसून सांबाळलेलें आसा. आयतार आमची बायलां करता. म्हणजे आयतार आमची सुर्याची पुजा ती उपासना. ताज्या नंतर सोमार अंदू आयलो नागपंचम. नागपंचम म्हणजे कशें आसा, हो नाग म्हणजे कोण? ब्राह्मण, कडक ब्राह्मण. आतां कशें आसा, थोड्या घरांनी ब्राह्मणाचें स्थान आसता. कर्नाटकान जी नागाची प्रतिमा आसता, हें भयंकर नागर पंचमी म्हणजे खंय कुटुंब म्हणजे 100-200 लोक त्या हें जावन एकत्र जावन ती नागाची पुजा आसता. आतां आमच्या गोंयांत कशें आसा, प्रत्येकाच्या चडशी नागपंचम पळय सारस्वत, म्हाका दिसता वैश्य समाज आनी दैवत समाज हांचेर चड जाता हें. आनी नागाची म्हणजे सकाळी ना पयल्या मातयेचो थोडे कडेन ट्रेडिशनल कशें करता, चिपट आसता ते उलटे करून ताजेर पुजा करता तुळशीन दवरून. थोडे कडेन खोल्याचेर गंधान नाग काडटा. थोड्यां कडेन प्रतिमा आसता. थोडे कडेन चिकल मातीचो नाग करून तो पुजप. अशे खूब तरेनी विशेश प्रत्येकाच्या घरांत कशी पद्दत आसा त्या प्रमाणे तो नाग हाडप. मागीर तो नाग हाडल्या नंतर ताची विधिवत षोडशोपचार पुजा केली जाता. आनी मागीर ताच्या नंतर देवाक एक पान नागाक दाखोवप आसता. ल्हायो हें आसता. आनी मेन पातोळ्यो नागपंचमीच्यो त्यो नागाक दाखोवप आसता. आनी मागीर सगळें जातकर सगळे जाण प्रसाद ग्रहण करता. फक्त सांजचो जो आहा नागाची उत्तर पुजा करून नागाक पावप आसता. आतां विशेश नाग म्हणजे कशें आसा, नागपंचमी सुरू जाल्या नंतर बाकीचे हे सगळे सण मागीर आयतार आसता, मागीर अष्टमीचें व्रत आसता, सुतापनो जाता. आनी थोडे कडेन अश्यो पद्दती नागपंचम जाली की गणपती सुरू करता, तशें थोडे कडेन आसता. त्या प्रमाणे आनी नाग हो कितें आहा, ब्राह्मण, ताका बरो मान दिल्लो आसा. म्हणजे नागाक कसो शेतकरी लोक किंवा इतर बाकी लोक ते हे आयच्या दिसा कशें कोण खणिना किंवा कांयच हें करिना.
कित्याक आज नागाचो दीस म्हणजे आज दूख केल्ल्यार दूख जाता काय अशें वचून पसून थोडो भंय आसा की दुखल्यान तर बाबा हें ना म्हणून ते आयच्यार लोक हें कशें करता की आज कांयच हें करना सगळें पयले दिसा दुर्वा बी सुद्दां पयले दिसा काडून ती आज ताका विशेश म्हणजे कशें दूद आनी ल्हयो दाखव आनी पातोळ्यो हो पयलीं पासून हो ट्रेडिशनल आमगेलो नागपंचमीचो जो आसा त्या प्रमाणे हो ही नागपंचम सोमारा आयिल्ली आसा त्या प्रमाणे आज नागाची पुजा करून सगळो दनपारचो निवेद बी दाखोवन आज नागाची पुजा केल्ली आसा. सप्ताह जो उत्सव वर्षीक सुरू जाता तो नागपंचमीच्या दुसऱ्या दीस जाता. ताका स्पेशल अशी डेट नासता जशें आमचे गणपतीक आसा तशें हें ना म्हणजे ती वर्सान वर्स नागपंचमीच्या दुसऱ्या दिसा सोंपता. सो नागपंचमीच्या दिसा आमच्या फॅमिलीच्या तर्फे आमी हांगा एक महारुद्र करता. तो महारुद्र आतां सकाळीं 9-9:30 स्टार्ट जाला सो दॅट 2 पर्यंत सोंपतलो. मागीर प्रसाद वितरण करतले आनी मागीर आयच्यान खरो शुभारंभ सुरू जालो अशें धरपाचें आनी फाल्यां दनपारां 12-12:30 नाल्ल दवरून सप्ताची सुरवात जातली. आतां बाकीची सगळी तयारी जी कितें करपाची आसा ती चालू आहा बाय सांजे पर्यंत कंप्लीट जातली. आज सांजचे आमचे विन्संट वॉर्ल्डचे पुरस्कृत केल्ल्या प्रियंका बर्वे यांचें गाणें आसा तें तिणें 6 वरांचेर ते स्टार्ट करतले. त्या गाण्याक सगळ्या लोकांनी मोठ्या उपस्थितीत येवचें आनी आपली हजेरी लावची अशें आमच्या तर्फे आव्हान. बाकी सगळें वेवस्थीत सो पर्यंत अजून पर्यंत सगळें वेवस्थीत चालू आहा. अशी देवाची कृपा आसून दामोबाची कृपेन फुडले 2 दिसूय अशें बरें वतले अशें आमी इच्छा प्रकट करता.